आपकी बार फिर एक बार फिर एक बार योजनेली सुरू केल्या. दर एक बायले भितर तांक आसा. मागीर जावं ती घर संसार चलोवपी आसूं ना काम करपी आसूं. आमी पळयलां की जितलें काम म्हणजे तिजेर जेन्ना सोंपयतात तेन्ना ती जबाबदारी बरे तरेन काम करतात. आनी तुमी पळयलां बायलां खंयच्याच क्षेत्रांत फाटीं ना. घरचें सगळें काम सांबाळून खंयचें क्षेत्र धर, शिक्षण क्षेत्र धर, पायलट धर, दोतोरकी धर, खंयचेंय क्षेत्र धर, ती केन्नाच फाटीं रावनात. ती सदांच मुखार आसतात. आनी भारतीय जनता पार्टीन बायलांक सदांच मान दिला तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. मोदीजीन बायलांचे सशक्तीकरणाक लागून खूब वावर केला. तुमी पळयलां विधानसभेन लोकसभेन 33% तांणी रिजर्वेशन आरक्षण दवरलां बायलां खातीर. आनी आमी सदांच म्हणटात की बायलां एक बरोबर वेवस्थीत सगळें काम करपाक शकतात म्हणून. हांव तुमकां खात्री दितां की तुमी म्हाका तर निवडून हाडत जाल्यार हांव दक्षिण गोंयांत कार्यालय ऑफिस सुरू करपाचें म्हजी इच्छा आसा. आनी कसलेंय डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट दक्षिण गोंयांत थ्रू MPLAD स्कीम ती हांव तुमकां आश्वासन दितां की हांव सदांच प्रयत्न करतलें हाडपाक आनी सदांच तुमकां मदत दितलें. 7 मे मतदान दीस म्हाका खबर आसा की तुमी सगळीं आमकां बरें मत दिवन तुमी निवडून आमकां हाडटलीं. सगळ्यांचें देव बरें करूं. जय गोंय, जय भारत. दक्षिण गोंयच्या महिला उमेदवार भारतीय जनता पार्टीन तुमच्या मुखार दवरला. आता तुमच्या सगळ्यांचे आणि आमच्या सगळ्यांचे कर्तव्य जाता तिका बहुमतान निवडून इतिहास घडोवपाचो. गोंयच्या इतिहासात उरतलें की भारतीय जनता पार्टीन पहिली महिला उमेदवार डायरेक्ट पार्लमेंटात धाडली. लोकसभेचे उभे रावन जिंकून येवप बाय म्हणजे खरें तुमचे हे आसपाक जाय, तुमचे कश्ट आसपाक जाय, तुमचे श्रम आसपाक जाय, त्या शिवाय निवडून येना. आतां ताका वळखना अशें कोण ना. तांचे फॅमिलीक आतां हांवें सांगलें आमच्या की त्या फुटबॉलाक लागून तांचे सगळे जाण वळखतात. खूब जाण प्लेयर्स आतां आमचो आवेडकान फुटतात. हो तांचो गोलकीपर आशिल्लो. म्हाका सांगलें आरे फुटबॉल आपूण गोलकीपर आशिल्लो म्हणजे अशें तांकां वळखता खूब. आनी पल्लवीचो आजो तुमी आयकून आसतले ताका चले बाप म्हणटाले आमी सगळे भुरगेपण. म्हजो शेजारी ताची कापड्या व्हडली गॅरेज आशिल्ली. कोणाक खबर आसा सगळ्यात व्हडली गॅरेज ताची हांगा कापड्यार. कितलेशे लोक त्या काळात तागेल्या गॅरेजीत काम करताले. आनी मागीर शेकड्यांनी लोकांक ह्या भागाच्या लोकांनी ताच्या त्या गॅरेजीक हांव खूब फाटी येवपी. तागे बापूय बी त्या ल्हानपणाक आमी हांव तेन्ना बेश्टोच गॅरेज पळोवपाक येवप तांचे बरोबर. दीस आमचे कडेन आसात आणि 36 दिसा भितर इतिहास घडोवपाची आमकां एक संद सगळ्यांक आयल्या. इतिहास इतल्याच खातीर की दक्षिण गोंयांतल्यान महिला उमेदवार दिल्ली आसा. त्या महिला उमेदवाराक जिखून हाडपाची जबाबदारी ही तुमची आमची सगळ्यांची आसा. आणि तेजे खातीर मुखावेले 36 दीस आमकां सगळ्यांक टायम काडचो पडटलो. आमकां लोकांच्या दारांनी वचचें पडटलें. भारतीय जनता पार्टीचें काम सांगचें पडटलें. आणि हे इलेक्शन देशाचें आसा. हांगासर ह्या देशाच्या इलेक्शना खातीर देशाचो सरकार वेचून काडपाचो आसा. देशाचो प्रायम मिनिस्टर वेचून काडपाचो आसा. सरकार कोण चलयतलो, कशें मुखार व्हरतलो, लिडर कोण आसतलो आणि हो देश कोण मुखार व्हरपाक सोदता हे लोकांक सांगपाचें आसा. आणि हे लोकांक पुरेपूर खबर आसा की मत कोणाक मारपाचें आसा, नरेंद्र मोदीक मत मारपाचें आसा. मत कोणाक मारपाचें आसा, कमळाक मारपाचें आसा. विश्वास कोणाचेर दाखोवपाचो आसा जाल्यार आमच्या प्रायम मिनिस्टराचेर दाखोवपाचो. विश्वास कोणाचेर दाखोवपाचो आसा आमचो हांगासरलो जो आमचो मुखेलमंत्री आसा दोतोर प्रमोद सावंत, आमचो पक्षाचो अध्यक्ष खासदार सदानंद शेट तानावडे. आणि तिसरे फावट ह्या देशात भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हाडपा खातीर आमकां आमचे दक्षिणेतले कमळ सुद्धा हे दिल्लीक पावोवपाचें आसा. हेच्या खातीर आमकां काम करपाचें आसा. आमकां जशें सर्वानंदान आतां 1.5 वर तुमचे घेतले. आमी जाणेकल्याक एक बुथार आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक घेतल्या. व्हडली सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज ना. आपणाक दिल्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली जाल्यार आमी हांगा काम करूंक शकतले. आमी मेहनत करून आमचो राजन बाब डेली ऑफिसान बसता
म्हणजे अनिता बसता, आमचे बाकीचे स्टाफ बसता आणि तसे तयार केल्ली वस्त तुमच्या कडे दिल्ली आसा. एक 15-30 लोक आसा आणि एकट्याक इन्चार्ज केला. सो अशें जर आमी सगळ्यांनी काम केले आणि तुम्ही जर 25-30 लोकांक केले जाल्यार कुडचड्यार भारतीय जनता पार्टीचे कमळ फुलतले आणि आमी एक बरी लीड आमचे पल्लवी बायक आमी दिवंक शकतले आणि हेजे खातीर आमकां सगळ्यांक काम करूंक पडटलें. सो आज खुबश्यो गोष्टी आसता, नाराजगी आसता, म्हजेर नाराजगी आसतली आनी कोणाची नाराजगी आसतली, पूण ही इलेक्शनां काडपाची टायम न्ही. हे टायम आसा की आमी एकठांय रावन नाराजगी कोणाची आसा ती मागीर पळया. सदानंद बाबा मागीर मेळया, आमी नाराजगी मागीर सगळी सांगया, पूण हे इलेक्शनां सगळ्यांनी एकठांय रावन काम करपाक जाय. सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे कवळ फुलोवपाक जाय आणि तेजे खातीर जी जबाबदारी तुमकडे दिल्ली आसा ती जबाबदारी आमी मॉनिटर करतले आणि तेजे खातीर ज्यो गोष्टी आमी करता आमकां आख्खे कुडचड्यार पोवपाचें नाका. आमकां जी जबाबदारी दिल्ली आसा ही जर जबाबदारी तुम्ही मन लावून काम केलें जाल्यार आमचे महिला कार्यकर्ते जावं, आमचे दादले कार्यकर्ते जावं, आमची यूथ कार्यकर्ते जावं, आमी येता ते थोड्या दिसांनी इंडिव्हिज्युअल रिस्पॉन्सिबिलिटी दितलीच. तीच जर तुम्ही सारकी जबाबदारी केली जाल्यार म्हाका दिसता कुडचड्यार मिनिमम हांव आतां म्हाका पत्रकार भाव विचारतले कितले लीड दितले ते. हांवें म्हणलें हांव लीड दिवंक शकना, लीड कार्यकर्ते दितले. सो हांव तुमकडे विचारता की कुडचड्या मतदारसंघात तुम्ही लीड पल्लवी बायक कितले दितले? ऐकू येना? तारी खूप जाल्यो. 17,000 वोटींग जाता लीड. 5,000 6-7 हजार लीड तुम्ही दिवपाक जाय. तेजे खातीर काम करून आमकां सगळ्यांक पडटलें. आज पल्लवी आता हांवें महसूस केले प्रमाणे आमच्या मतदारसंघात अरावंड 27,195 वोटींग आसा. सो तातूंत भितरले आमकां कितली पडपा जाय तेतून पळया. लास्ट टायम आमकां ऑलरेडी बीजेपीक आमकां लीड मेळ्ळी, पूण तितली चड लीड नाशिल्ली. पूण ह्या वर्साक जर आमकां मॅक्झिमम लीड दिवन आमचो हो सीट पक्क करपाक जाय. ताका लागून सगळ्या कडेन मागता की आमी हे 36 दीस आसा ते 36 दीस दीस रात काम करून आमची जी कॅन्डिडेट आहा ताका मुखार व्हरपाचें काम करया अशें सांगता.